बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकातावन मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज क्रिस्त येण्याचो दुसरो आयतार. क्रिस्त येण्याच्या काळाचो वा आद्वेंताचो दुसरो आयतार, वर्स 3. आज आमी दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. सा पावलून फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 1 वळी 3-6 आनी उपरांत 8-11 पर्यंत. हर एक पावटी तुमचो उगडास काडटना तुमचे पासो तो म्हज्या देवाक हांव अर्गां दितां. सर्व म्हज्या मागण्यांनी तुमकां सुमेस्तां पासो तो संतोषान हांव सदांच मागतां. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसातावन येदोळ पर्यंत ती परगट करच्यांत म्हजे सांगाता तुमी वावुरल्यात. तुमचे थंय हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत तें संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढपातयेन. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लाल येता म्हणलें देवूच जाणा. तुमचो मोग चड आनी चड वाडो. जाणवायेन आनी सारके समजणेन तो तुमचे थंय बरोवन वमतो. जें कितें उत्तम आनी तुमचें मौन वडूं हेंच म्हजें प्रार्थन. जें कितें उत्तम तें तुमचें मौन वडूं हेंच म्हजें प्रार्थन. अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निरापराधी जावन आसा जाय. आनी जेजू क्रिस्ताचेच कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नितीवंतपणाच्या फळांनी तुमी बरोवन ये जाय, हीच म्हजी आशा. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भावनो आनी भयणीनो, इंग्लिशांत एक शब्द आसा विश लिस्ट म्हूण. विश WISH लिस्ट LIST म्हूण. म्हणजे तुका कसली विश लिस्ट आसा म्हळ्यार तुका कितें कितें जाय वा तूं कितें करूंक चिंताय. तशेंच आमी आतां आद्वेंताच्या काळार आसा. जेजूच्या येण्याक तयाराय करून कसली विश लिस्ट आसा. जायत्यांक आसतलें आमगेर कुसवार करीचे, नवे वस्तूर घेवचे, गोटो करीचे, स्टार्स घालीचे, फ्रेंड्सांक आपयचे, थंय वचोचे, हांगा रजेर वचोचे. विश लिस्ट कितें जाय, कितें करूंक जाय तें. आज सांव पावलो ह्या पत्रा मुखांतर आमकां आद्वेंताच्या काळार कसली विश लिस्ट आसूंक जाय. म्हणजे ह्या आद्वेंताच्या काळार आनी क्रिस्मसाच्या काळार आमी कितें करी येता आनी क्रिस्तांवांनी करी जेजल्यो संगती खंयच्यो आनी खंयच्यो संगती केल्यार आमचें जिवीत चड सोंपता ह्या विशयीन उलयता. तुमचो मोग चड आनी चड वाडो. जाणवायेन आनी सारके समजणेन तो तुमचे थंय बरोवन वमतो. जें कितें उत्तम तें तुमचें मौन वडूं. म्हळ्यार जायत्यो संगती आमचें मौन ओडटात न्ही गी. भांगार, पदवी,
पयशे ग्रेस्तकाय सोबाय. पण हांगा सांग पावल म्हणटा जें कितें उत्तम तें तुमचें मोन वडो. तुमी नितळ आनी निरापराधी जावन आसा जाय. नितीवंतपणाच्या फळांनी तुमी बरोवन ये जाय. पळय कितल्यो संगती सांग पावलो आमकां आशेता म्हूण. हे सगळ्या विशयंत हांव नियाळ दिवंक वचना, पूण तांतली एक संगत हांव घेतां. तुमचो मोग चड आनी चड वाडो म्हूण. भाऊनो आनी भयणीनो, ती एकली माद्र आसली, भितरली माद्र. आमी कर्मेलीत 3 वांटे आसात आमचे थंय. एक पाद्र्याप, मागीर एक भितरल्यो माद्री म्हूण. कांकनाडी आस्पत्रेक गेल्यार जाल्यार मार्गाच्या पलतोडी म्हणजे डायरेक्ट ऑपोजीट ते कोवेंत आसा आनी तें भितरल्या माद्रींचें. आनी ते आमचे भयणी कर्मेलीत भितरल्यो माद्री. आनी लायक काजर जावन भुरगीं आसून कुटुंबाजीनी जियेतनाच कर्मेलीत जावन जियोंक साध्य आसा तांकां सेक्युलर कर्मेलीत म्हणटा आमी, वा साद्या भाशेन सांगचें जाल्यार तिसरी वोर्दू. सो असल्या एका भितरल्या माद्रींच्या कोवेंताक एक तरणाटें चेडूं भितर रिगलें. आनी तांकां एक पोटी भितर गेल्यार मागीर भायर येवंक ना. कोवेंताच्या 4 वण्टी भितर जियोन आसतना तिका एक आशा मिशनरी जायचे म्हूण. आनी तिणें जायत्या सांतांची जीण वाचल्ली. तेणें हेणें वचोन देवाची शुभ वार्ता परगट करचें, बावतिस्म दिवचें आनी जायत्या लोकांनी क्रिस्ताक वेंगचें. तेन पुरा तिणें वाचल्लें. आनी तिका एक आशा आसली म्हाकाय तसली मिशनरी जायचें म्हूण. पूण ती एकली चली आनी आतां भितरल्या माद्रींच्या कोवेंताक ती रिगल्या कशें मिशनरी जावचें. ती चिंता म्हज्यान सांत फ्रांसीस सावेरा बरी मिशनरी जावंक जायना. म्हाका तितलें धैर्य ना, हांव ल्हान. तें सोडून कोवेंत सोडून कशें वेचें. म्हाका तसलो श्रेश्ठ मिशनरी जावंक खंडीत जावचें ना. तरी ती चिंता म्हाका भायर वचून मिशनरी जावंक जायना खरें, पूण खंडीत जावन हांवें ह्या 4 वण्टी भितर मिशनरी जावं येत न्ही. देवा खातीर हांवें कांय तरी करीत न्ही. तो भायर आसचो मिशनरी देवा खातीर गांवान गांव वचून देवाचें उतर परगट करून क्रिस्ताक थंय लोकांक ओडटा जाल्यार हांव कोवेंता भितरच आसून कांय तरी देवाक मानवचें तसलें करता म्हूण ती चिंता. आनी कितें करता ती. तिणें व्हडलें कांय केल्लें ना. जाणां गे तुमी तिणें कालें केलें म्हणून कोवेंतांत आसल्या सिस्टरांचो मोग केलो. तितलेंच. कसो मोग केलो. आतां आमी मोग करता न्ही गे. आमी मोग करता बायलेचो जावं पुरो, घोवाचो जावं पुरो, भुरग्यांचो जावं पुरो, इश्टांचो जावं पुरो. पूण ती सांतीन जाल्या तर आमी करच्या मोगाच्या गी तिच्या मोगान कालें गी स्पेशल आसलें. कालें स्पेशल. तिणें जेजू कशें हेरांचो मोग करीत त्या प्रमाणे तिणें मोग केलो. कोवेंतान ती आसली ती धाकटी माद्र, तरणाटी माद्र. आनी तिणें जेजू कशें ह्या प्रायस्त सिस्टराचो मोग करीत, जेजू कशें ह्या पिडेस्त सिस्टराचो मोग करीत, जेजू कशें ह्या सुपिरियर सिस्टराचो मोग करीत तशें तिणें मोग केलो. आनी त्या देखून आज ती सांतीन जाल्या. मात्र न्ही मिसांवाची पात्रोनी जाल्या ती. मिसांवाची पात्रोनी जाल्या. सांत फ्रांसीस सावेर मिसांवाचो एकलो पात्रोन जाल्यार ताचे सांगाता ह्या माद्रीक मिसांवाची पात्रोन म्हणून परगट केला. कोण ती. कोण ती. तीच आमची कार्मेलीत माद्र. जेजूचें ल्हान फूल म्हूण तिका आमी आपयता. लिसियाचें
सांत तेरेज. फ्रांसाच्या लिसियान तिचो गांव, त्या देखून तिका लिसियाचें सांत तेरेज म्हूण आपयतात. आनी कॉवेंतांत आसतनाच तिका इतलो अवकाश मेळटालो की ह्या सिस्टरांचो मोग करूंक, आनी हर एक संदर्भ ती होगडायनातली, सुकोवन घेनातली. तिच्या कॉवेंतांत एकली सिस्टर आसली, आनी तुमकां कळीत आसा जेवण जाल्ले उपरांत आयदनां धुयचे, आनी आयदनां धुताना जावंक पुरो वा वस्तूर मळतना जावंक पुरो, इने जाय जाय म्हणून तिचे सांत तेरेजाचेर तें उश्टें उदक वा मेळें उदक उसपुचें, जाय जाय म्हणून वस्तूर जोर बडोवचें, आनी तेन्ना कितें जाता, हिच्या आंगार उदक उसलता. पूण ही कांय गुणगुण नासतना, फाटी उलयनासतना, जोर करनासतना तिका एक हांसो दिवन सक्कड मोगान सोंसताली. हांवें म्हळें ती कॉवेंतांत ल्हानशी माद्र, तरणाटी माद्र आनी प्रायस्त माद्री आसल्यो. तांकां कितें गरजेचें आसलें, रुमांत हांवन चापलां घापून उडोवचे, चापलांत हांवन जेवणाच्या मेजाक हाडिचे आनी उपरांत तांकां रुमाक व्हरोवचें. आनी तेरेज ह्या सिस्टरांक तशें करतना एकली माद्र आसली. सांत तेरेज इल्लें फास्ट गेली जाल्यार इणें म्हणचें, तूं कितें गो बारी फास्ट येताय, म्हाका व्हडून व्हरताय कितें, हांव कितें पडोवन म्हजें पेंकट मोडोवचें म्हूण चिंताय गी. आनी सांत तेरेज इल्लें स्लो जालें जाल्यार इणें म्हणचें, तूं कितें मूय गेल्ले बरी वेताय, तूं कितें सरासरा चलोवंक जायना गी कितें. पळया, उकुल्ल्यारी जायना, दवरल्यारी जायना, उकुल्ल्यारी जायना म्हणलें बरी. असलें सक्कड हिंडसोणें तिका सोसूंक मेळटालें, आयकूंक मेळटालें, पूण ती सक्कड मोगान सोंसताली. आनी म्हणटा, ही जावन आसा वाट सोंपी वाट, धाकटी वाट. कशें हेरांचो मोग करचें आनी सर्गाक वचचें. पळया, एक व्हडलें बिल्डींग सोडचें जाल्यार चिंतें, एक 50 माळयांचें बिल्डींग, एकच मॅटां सोडून वचोचें, ना तर लिफ्ट आसा, लिफ्टा भितर सोडून तुमी 50 नंबर दामलें जाल्यार तें लिफ्ट 50 माळयेक वेता. ही म्हणटा, म्हाका सर्गाची मॅटां सोडूंक जायना, कित्याक हांव ल्हान, म्हाका तसलें जिवीत जिवंक जायना, तसलें त्याग करूंक जायना, तसलो सॅक्रिफायस करूंक जायना, म्हाका गांवान गांव वचून मिशनरी जावंक जायना. हांव कितें करतां, हांव सर्गाक एक लिफ्ट सोदून काडटां. कसलें लिफ्ट तें, तेंच हे ल्हान ल्हान संगती मोगान करच्यो, कशें जेजू करीत त्या प्रमाणे करचें. आनी त्या देखून तिच्या ह्या आध्यात्मिकताच्या वाटेक लिटल वे म्हणटात, धाकटी वाट, सांत तेरेजाची धाकटी वाट. आज हांव कित्याक सांत तेरेजा विशयी सांगतें आसा. पळया, आयच्या वाचपांत सांत पावलो म्हणलो, तुमचो मोग चड आनी चड वाडो. आनी आदवेंताच्या काळार आसतना हें सांत पावलोचें मागणें जावन आसा आमचे खातीर, तुमचो मोग चड आनी चड वाडो, विश लिस्ट. आतां सांत पावलोन मागल्लें मागणें आमच्या जिवितांत जारी जायचें जाल्यार हांव चिंतां, ह्या सांत तेरेजान दाखयल्ली ती धाकटी वाट आसा पळया, सोंपी वाट, लिटल वे, आमकां खंडीत जावन भारीच फायद्याची पडटा, भारीच फायद्याची पडटा. आनी सांत पावलोन अशें मागचें जाल्यार ताका कळीत आसलें गी, केन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता पळया, ते दळा न्ही मात्र आमी एकामेकाक लागीं जाता, आमी देवाक लागीं जाता. तो जावन आसा मोगाचो पावर, सकत. केन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता पळया, आमी मोग केल्ल्या व्यक्तीक मात्र लागीं जावचें न्ही, आमी देवाकी लागीं जाता. त्या देखून आयचें वाचप प्रत्येक जावन आमी हेरांचो मोग करचे संदर्भ सोदून काडूंक आपोवणें दिता. आतां मोग करचो म्हळ्यार केवल आय लव यू म्हणचें न्ही, वा पटलून धरून केस दिवचें न्ही, वा
कांय क्रिसमसा वेळार कुसवारगी वा कांय गिफ्ट दिवचें वा भुरग्यांनी इसारलेलें तितलें सकट दिवचें तें मात्र मोग न्ही. जायत्यो वाटो आसात आनी त्यो प्रत्येक जावन आमी ह्या अद्वेंताच्या काळार सोदून काडूंक जाय. आनी कशें आमचो मोग चिंत्यान 30% आसलो, 40 आलो 50 आलो 60 आलो 70 80 90 जायचे. तेंचो म्हणलो तो तुमचो मोग चड आनी चड वाडत वचूं, चड आनी चड वाडत वचोजे. कशें करया. आदल्या वर्सा म्हाका एका व्यक्तीन सांगलेलें, फादर म्हजो न्हवरो केदळा पळयल्यारय ताच्या बिझनसांतच आसता, बायलेक ताचे लागीं दिवंक वेळ ना, भुरग्यांक ताचे लागीं दिवंक वेळ ना, इगर्जेक वचोंक ताका वेळ ना, तो आनी ताचे बिझनेस. पळय मुखार भोव न्हू निबडिनो तो काजर जाल्लो बिझनसा लागीं. ताणें भुरगीं केल्ली बिझनसा खातीर. पळय ती स्त्री तिची बोगणां वांटून घेवंक, तिचे कश्ट दूख वांटून घेवंक ती आशेता. तिका आयकुचें काण जाय. ती आपणाची बोगणां, आपणाची वैयक्तीक संगती आपणा सोगोवन आसतना दुसऱ्या कोणा लागीं वांटतेली ती. पळया आयकुचें काण. आज आमच्या भोंवतणी कितें आमच्याच घरांत, आमच्याच कुटुंबांत, आमच्याच शेजारा आयकुचें काण उणें आसात. उलोवचीं तोंडां जायतीं आसात पूण आयकुचें काण उणें आसात. ह्या अद्वेंताच्या काळार प्रत्येक जावन हेरांक आयकूंक आनी त्या मुखांतर त्या व्यक्ती थंय आमचो मोग दाखोवंक आनी त्या व्यक्तीक सयत ओ म्हजो मोग करतलो कोणी आसा म्हणजे बोगाप हाडूंक आमी प्रयत्न करयत गी. आमची भुरगीं थोडे पोटी आमी सांगतना काम करतात, थोडे पोटी आमी सांगनासतनाय थोडें काम करतात. वय गी न्ही. मारून बडयल्यार मात्र भुरग्यांनी शिकचें न्ही. थोडे पोटी तांचे इतल्याक बरें करून शिकतात वा कांय कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट करून प्रायज हाडटात वा कांय बरें काम करतात. तेन्ना तांची पाट तापून तांकां बरें म्हूण येत गी. कॉम्प्लिमेंट करचें. थोड्यांचें बाय बोंबाय, थोड्यांक BBC म्हणटात. खालेंच सांगल्यार तोंडांत उरना. खबरो करचें. आनी पापा फ्रांसीस म्हणटा खबरो करचें आसा पळया तें भयोत्पादकाच्या की चडीत मारेकारकय, टेररिजम. असल्यो खबऱ्यो करच्या संगतींत जावन आमी पाटी रावयेत गी. हेरांत आसचें वायटच पळोवच्या बदलाक, उणेपणूच पळोवच्या बदलाक बरेंपण पळोवंक प्रयत्न करयेत गी. दुसरो आमकां वायट करतना, दुखयतना ताचे विशयींत राग दवरच्या की बोगसूंक मुखार सरयेत गी. खंडीत जावन मुखार भोव न्ही बडी न्हू. सांतेराजा भाशेन दुसरो आमकां किरिकिरी दितना, दुसरो आमकां तकली उणो दितना आमी ताका मोग दिवंक मुखार सरयेत गी. खंडीत जावन जाता मुखार भोव न्ही बडी न्हू. हजारांनी हजार वाटो आसात मोग करूंक आनी सांग पावलान सांगलेले बरी आमचो मोग चड आनी चड वाडोवंक. आनी येयलें कश्टांचें डिमांडींग. आतां तुमी खाण दिजे जाल्यार तुमी थंय बसोजे, इल्लो वेळ खर्चिजे, आयकचे, एटेन्शन दिजे. त्या बदलाक तुमी तुमचें बिझनेस करी येता, तुमचें काम करी येता. त्या देखून लव इज डिमांडींग. तुमी हेरांक आयकचे जाल्यार
तुमी इल्लो सॅक्रिफीस करचें पडटा, थंय बसोवचें पडटा, ची दिवन आयकचें पडटा. तशेंच हेर संगती त्या देखून लव करचो म्हळ्यार, मोग करचो म्हळ्यार त्याग करचो, सॅक्रिफीस आसा. पूण खंडीत जावं न्हू, केन्ना आमी जेजू कशें मोग करीत तशें हेरांचो मोग करतना न्ही मात्र आमचें जिवीत आशिर्वादीत जाता. जो कोणाक आमचो वेळ दिला पळया, जो कोणा खातीर आमी त्याग केला पळया, ताकाय देवाचें बेसांव मेळटा. आमी करच्यो करण्यो न्ही मात्र देवा थंय आसचो आमचो संबंद वाडयता. बगार एकामेका मदलो संबंद गूण करता. संबंद पाड जाला जाल्यार तो संबंद गूण करता. संबंद तुटला जाल्यार संबंद बरता, गोडशिता, कुटुंबांतलो मायामोग वाडयता. मात्र न्ही हेरांक क्रिस्त थंय ओडटा. पळय सांग पावलो म्हणालो, जें कितें उत्तम तें तुमचें मन ओडूं. आनी आमी हेरांचो मोग करचे मुखांतर आमी तांचें मन क्रिस्त थंय ओडटा. वय मुखार भोव न्ही बडीनो, ह्यो सकट ल्हान ल्हान संगती, गुडो कोणच्यो तसल्यो, व्हडलीं व्हडलीं काटवनां बांदच्यो तसल्यो, वा लाखांनी दान दिवचे तसल्यो संगती न्ही. हाका पब्लिसिटी मेळना. पूण ह्यो ल्हान ल्हान संगती आसा पळया, ताचो परिणाम येदो व्हड. सांत तेरेसा हांवें म्हळें, ल्हानशीं भुरगें, ल्हानशी सिस्टर, आनी तिणें व्हडलें कांय केल्लें ना. उदक उस्पितल्याचेर तिणें एक हांसो दिल्लो मात्र. पूण आज कितलो लोक तिका मानता. मिसांवाची पात्रोन ती जाल्या. पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण तिका वलायला. तिच्या नांवा फाटल्यान कितल्यो संस्थे आसात, कितले धार्मीक मेळ आसात पळया. ल्हान ल्हान संगतींनी मोग करचे मुखांतर कशें आमी देवा मुखार व्हड जाता, हेरांक आदर्श जाता, आनी मात्र न्ही देवाच्या आशिर्वादान जोडटा. तर ह्या अद्वेंताच्या काळार आमच्या विश लिस्टीर हे आमी कुडचुयांक येदोळ कुडचूंक ना जाल्यार आमचे मदलो मोग चड आनी चड वाडो. शॅल वी ट्राय? भोव न्ही बडीनो, आयचें किर्तन बंदडेंत आसुल्लो लोक पाटी आपल्या मायगावाक येत आसतना उसारची उतरां आनी तांची बोगणां आमचे मुखार दवरता. पळया, पयल्या चरणांत उतरां अशीं आसात. गुलामपणान आसलेल्या आमकां सर्वेस्परान परत्यान सियोनाक हाडलीं तेन्ना, सियोन म्हळ्यार जेरुजलेम म्हळ्यार तांच्या मायगावाक हाडलीं तेन्ना आमकां तें सोपान कशें दिसलें. म्हळ्यार ह्या बंदडेन आसल्या वेळार तांकां सुटका मेळत म्हूण तांणी चिंतुकी नातल्ले. सुटका मेळत म्हणजे केवल एक सोपान जावन आसलें. तांकां सुटका मेळलेल्या वेळार कितें जालें पळया, तेन्ना आमच्या तोंडार खेळटालो हांसो आनी आमच्या वोंटांनी वळटालीं गितां. कसलो संतोषो, कसले उमाळे, कसलीं भोगणां पळया. भोव न्ही बडीनो, आमकां पातकाच्या बंदडेंतलें सोडयल्लें जावन आसा जेजून. आनी ही सोडवून जोडलेली आमी खंडीत जावन ताका अर्गां दिवंक फावो. आनी ही सोडवून चिंतून वर्णून आमी उल्हास पावोवंक फावो. तर हे किर्तन मागता आसतना जेजून आमकां दिल्ल्या सुटके खातीर आमी ताका आमची दिनवासनी पाठोवया.
आमचे गुलामाक परतून पाटी हाड सर्वीस पोरा रडण्या रुदुनांनी उमतात ती गायन गितांनी करतात लुनी सर्वीस पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरी जाल्या वेता वेता दुकां गळून ती सरली हातान घेवन आमचे बी पाटी येता गितां गावन आयली माथ्यार दवरून लुणेच्यो पेंड्यो पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरी जाल्या सर्वीस पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरी जाल्या देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊन आणि भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी उडास काडटा. ब्रदर बबलू एकामा कर्मेलीत, सिस्टर सेलिन कर्मेलीत, सिस्टर मेरी विमला कर्मेलीत, सिस्टर लिल्ली चारिटी मेळाची धर्मभयण, सियान डिसोजा दोहा कटारतावन, अमृता लिबेर्ता फर्नांडिस मूडबिद्रे मंगळूरतावन, सोनल एलेना सिक्वेरा मंगळूरतावन तुमकां जल्म दिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता देवदीन क्रिस्टीन लोबो कुप्पे पदाव मंगळूर हिका सर्वेस पोर देव सस्नीक विशीव फावो करनी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायसो आयतार मागता. तो नियाळ हेरांक धाडूंक विसर नाकात. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.